सगल्यांक तुमकां देव कृपेचो दीस आवडेता। मोगाच्या बाबुनिंदो, आयचे सकाळचे आशिर्वादाचे मागणे आमचे रोमकारांचो 5वो आवेसवोर आनी 5वे वळींत आमकां अशें सांगता। हो बरवांसो आमकां फटयना, कित्याक आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या उदेशी देवान आमच्या काळजांनी आपलो मोग ओतला। बाबुनिंदो, होच देवाचो मोग जें कितें आमी बरवांसो धरून आसां, जें कितें आमी मागतां, जें कितें आमी रावतां, त्याच देवाचो मोग तें सपुर्नायेक पावयतलो। ते पासत आमी मागपाचें बंद करचें न्हय, निराशी जावचें न्हय, दुबावचें न्हय, चिंतूंक पडचें न्हय। तोच देवाचो मोग, तेंच देवाचें उतर आमकां सांगता बरवांसो आमकां फटोवचो ना म्हणून। तर आमी विस्वास दवरुया, जें कितें आमी मागता ताचेर मागत रावुया, थांबोन आसतना, आनी जरूर एका दिसाक देव तें सगलें सपुर्नायेक पावयतलोच। आमेन। गॉड ब्लेस यू। हॅव अ ब्लेस्ड डे।